आमी तियात्र अकादमी ऑफ गोवा आनी in collaboration with Ravindra Bhavan Curchorem 3 तियात्र पॉप्युलर शोज हांगासर जातले, जे सुरू जातले 19 तारखेर 4 वरांचेर. आनी हो पयलो तियात्र जातलो 19 तारखेर, जाचें नांव मुकूट सोर्गीचो हो तियात्र जावन आसा पाश्क्वालाचो. सो हो तियात्राक इनॉग्रल फंक्शनाक आमचे मदीं उपस्थित आसतले मुखेल सोयरे म्हणून कुचोरे गांवचो आमदार आनी आदलो मंत्री निलेश काब्राल सर, तेच परी गेस्ट ऑफ ऑनर म्हणून मानाचे सोयरे म्हणून हाजीर आसतले फामाद तियात्रीस आनी एक बरो सिंगर, आतां ताची भलायकी मातशा बिगडलेली आसा, तो म्हटल्यार ह्याच गांवचो फामाद तियात्रीस बरो कांतोरीस बाब जुझे रोट. तेच परी आमचो स्पेशल इन्वायटी म्हणून आसतलो आमचो एक फामाद तियात्रीस उल्हास बुयांव, स्वर्गेस्त उल्हास बुयांवाचो पूत, तोवूय एक फामाद सिंगर आसा, पदां म्हणटा, सिनानाथ बुयांव हो स्पेशल इन्वायटी म्हणून आसतलो. त्या उपरांत 20 तारखेर हांगासर शो आसतलो 4 वरांचेर जोनवार जो जावन आसा जुझे इवनाचो. त्या उपरांत 21 तारखेर 4 वरांचेर तियात्र आसतलो रोगोत, हो सेंचुरी डबल सेंचुरी किंग मिलिंद बांदाराचो. सो तशेंच आमचे मागीर कंटिन्यू जातले वास्को वाठारांत, वास्को रवींद्र भवनांत आमचे 5 शो जातले, ताची म्हायती आमी थंयसर प्रेस घेवन दितले. पूण म्हाका लोकांक एकूच सांगपाक जाय, कुचोरेच्या लोकांक सरभोंवतणी आंबेली, केपें, सांगें, सावंडे, चांदोर ह्या वाठारांतल्या लोकांनी ह्या तियात्राचो, हे तियात्र फ्री आसतले, 4 वरांचेर सुरू जातले शार्प आनीक 7, 8:30 सुमार ते तियात्र सोंपतले. सो सगल्यांनी ह्या तियात्रान येवन तुमचो तेंको तियात्राक दिवचो आनी डायरेक्टराक दिवचो. तेच परी आमचे मायभाशेक कोंकणी भाशेक तुमी दिवचो आनी तुमी व्हडा संख्येन हांगासर आसतले अशी अपेक्षा करता. आनी हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या गोंयच्या सरकाराक, डॉक्टर प्रमोद सावंताक आनी art and culture minister doctor sir Govind गावडेक, art and cultural director Shagun Velip आनी सगळे मंत्र्यांक, आमदारांक, कारण तांच्याच सपोर्टान हे तियात्र फुडें वचत आसत आनी फुडें असोच आमकां गव्हर्मेंट सरकार आमकां सपोर्ट करतलो अशी आस बाळगिता आनी फुडें आदींच फुडें तांकां आमी सरकाराक देव बरें करूं म्हणटा. अकादमी ऑफ गोवा तुमकां फ्री 3 तियात्र दाखयतात. सो सगल्या लोकांनी मोठे संख्येन येवन हो तियात्र सोबयचे, कित्याक तियात्र अकादमी फ्री दवरता तुमकां. हांव कुर्चोरे लोकांक मागोता, सो सगल्या लोकांनी येवन फ्री तियात्र चोयचे आनी कोण घराक आहाय तांकां सांगचे. आमगे कुर्चोरे this is the second time हेगाचे popular तियात्र फेस्टिवल आहाय ते हिंग जाले, पयलीं एक फावट जाला आनी ह्या वर्साक परतून आतां 3 करूं मेळटा आमकां हिंगा, कित्याक आनी डेट्स मेळटा, ताका लागून हिंग 3 तियात्र आनी उरलो 5 आहाय ते वास्को. सो सगळे लोकां लागीं मागता येवन तुमचो तेंको दियात आनी फेस्टिवल सक्सेसफूल करात. आनी आमी हे तियात्र पॉप्युलर तियात्र म्हणजे जे कमर्शियल तियात्र जातात तांचे उण्यांतले उणे 20 तरी शो जावपाक जाय आशिल्ले, पूण आतां हें कॉम्पिटिशन अशें म्हूण आसपाना. हे आमचे पॉप्युलर तियात्र फेस्टिवल म्हूण केला आमचे माननीय अध्यक्षान, ही मानावळ हाडल्या की आमी हे फेस्टिवल करचें आनी जाता तितले तियात्र लोकांक दाखोवचे, ही तेंगेली मानावळ आज आमी फुडें घातात. आनी पयले फावट हिंगा 3 तियात्र जातले आनी मागीर 5 3 जातले, सगळे म्हणून 8 तियात्र आसाय. सो सगळे लोकांक लागीं मागता जे सोबत जे लोक आहा तेणी त्या तियात्रांनी भाग घेवचो. हे तियात्र फ्री आसतले, पास आसचे ना, सगळ्यांनी येवन हे तियात्र पळोवचे.